साध्या काळाचो 24वो आयतार 13 सप्टेंबर 2020। देवाक वाखाणी, देवाक मोहिमा, देवाक पोरणीपाट, नमस्कार। देवान आमकां सगळ्यांक ह्या दिसा सगळ्या कृपेन, सगळ्या आशिर्वादांनी आनी चड करून बऱ्या भलायकीन दवरिल्ली आसात। उगडास करुया समेस बाबुनांचो जी पिडेंत सापडल्यांत, वायटांत सापडल्यांत कश्टवतात आनी दुखोवतात, असल्या समेस भाव भयणांक देवाचो आदार आनी कृपा आमी आयच्या दिसा मागुया। आयच्या शुभवर्तमानान पेद्रू जेजूक विचारता, कितले पावटी म्हूण एका बाबान आपल्या दुसऱ्या बाबाक भोगसुचें, जावं कितले म्हणून ताका भोगसणें दिवचें। जेजू म्हणटा 70 पावट 7 मोगाळ इश्टानू। भोगसण्या विशीं आमी जायते आयकलां, भोगसणें कितें आनी कित्याक जाय हाचेर थोडो आमी नियाळ परतून एक पावट करुया। मोगाळ बाबुनानू आयच्या शुभवर्तमानान एक राजा आपल्या चाकराक भोगशिता, ताचें रीण फारीक करूंक तो ताका भोगशिता, पूण तो चाकर ताच्या दुसऱ्या इश्टाक ताचें रीण भोगशिना आनी सगळ्यास कश्टान तो पडटा आनी त्रासान तो पडटा। मोगाळ बाबुनानू जो तर आमी दुसऱ्यांक भोगशिना, सर्गीचो बाप आमकांय भोगशीचो ना म्हणून जेजू आमकां शुभवर्तमानान सांगता। खरेंच आसा गरज भोगसण्याची आनी भोगसणें दिवची, वय मोगाळ बाबुनानू। ह्या संवसारांत आमी सगळीं चुकताव, आमी सगळीं आपोडटाव आनी चकलां पडटाव, पूण जो तर आमच्या बाबाक हांवें भोगशिना जाल्यार म्हाका भोगसणें मेळचें ना। पूण जे प्रस्न आसात ते सुटावे करूंक जाय, गैरसमज पयस करूंक जाय आनी मागीर आमी तांकां भोगसणें दिवंक जाय। मोगाळ बाबा भयणानू, देवाक ह्या कुरपे पासत आयज उलो मारुया। दी काळीज म्हाका भोगसण्याचें, दी मन म्हाका भोगसण्याचें आनी कर म्हाका तुजे सारके। मोगाळ बाबा भयणानू, जेन्ना आमी भोगसणें दितात आमच्या काळजान खुशालकाय वाडटा, शांती येता आनी बरेपण दर एकल्यांक फावो जाता। जेन्ना आमी भोगसणें घेतात आमचे संबंद बरे जातात, आमची इश्टागत वाडटा, आमची नाती खोलायेन वाडत वयतात। देखुनूच आमी दुसऱ्यांक भोगसणें दिवंक जाय आनी भोगसणें मागूंक जाय। मोगाळ इश्टानू, जायते प्रस्न आसात जे आयज पर्यंत सुटावे जावंक ना, आनी ते सुटावे जावंक आमकां गरज त्या पवित्र आत्म्याची, जाच्या जाणवायेन आमी सगळ्यांक भोगसूंक आनी भोगसणें घेवंक पावतल्या। मागुया देवा दुनिया लागी मोगाळ जेजू, अशें व्हड काळीज व्हड ते काळीज तुवें तुज्या दुस्मानांक भोगशिताना आपणायलें, तशेंच काळीज म्हाकाय दी म्हूण आमी मागुया। दुसरे सुवातेर देवाची मसत मागुया। कुमसाच्या साक्रामेंतान आमी देवा लागी भोगसणें मागुया, कित्याक देव दोयाळ, देव मोगाळ, देव काकुत्सार आमकां मोगान भोगशिता आनी वेंगयता। हीच कृपा, हीच आशिर्वादा आयच्या दिसा एकामेकाक आमी मागुया आनी मोगान जिवंक प्रयत्न करुया। ताका आस्मोहिमा आनी वाखानी सासनाच्या सासनांक आमेन।